बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावी सर्वेस्पोर तुमचे सव्य आसूं. म्हज्या बाबा भयणीनो, हे वेळार भावार्थान आमी हांगासर एकठांय जाल्या. आज आमचे फिरगोजेंत आमचे पात्रोनीची परब, नेवीस सायबिणीची परब आमी करता. आनी भोव आदले परंपरे प्रमाणे आमच्या पुर्वजांनी ही सुवय ही करणी करपाची देख आमकां दवरल्या. त्या प्रमाणे आमी ह्या आयच्या नेवीस सायबीण मांयचे परबे सुमयार आमी कोणोस खातोत्ता. गोंयांत हे हो दीस जावन आसा पयलो दीस ज्या दिसा आमी कोणोस खातोत्ता. दुसऱ्या गांवांनी बी कोणोस खातोत्तेल्यात, पूण हाच्या उपरांत करतल्यात ते. म्हणटच हे आमच्या पुर्वजांनी घडोवन दवरलेली सुवय आमी पाळटा आसतना आमी भावार्थान ही करणी करुया. बेश्टी सुवय कशी न्हय, पूण एक भावार्थाची करणी कशी आमी ही करुया. आमच्या पुर्वजांनी ही भावार्थाचीच करणी कशी आमच्या फिरगोजेंत घडोवन दवरल्या. तर आमी आमचें जिवीत हे करणेंतल्यान देवाक अर्पुया. आदल्या काळार आमच्या पुर्वजां मदें शेतां रोवपाची सुवय आसली आनी तें जावन आसलें मुख्य काम आमच्या पुर्वजांच्या, आमच्या गोराब्यांनी. आनी हें जेन्ना मुख्य काम जावन आसलें तेन्ना देवाक आपलें मुख्य काम, आपलें मुख्य जिवीत, आपलें जिवीतूच देवाक भेटोवच्या मनान तांणी ही करणी ह्या आमच्या गांवांत घडोवन दवरली की आमच्या गांवचे पात्रोनीच्या परबे सुमयार हें आमी करचें आनी देवाक आमचें आख्खें जिवीत भेटोवचें. असल्या मनान आमी आतां ह्या मागण्यांत वांटो घेवया आनी ह्या कोणसाचेर आशिर्वाद मागतना आमच्या सगळ्या हात वावराचेर आशिर्वाद मागुया. आमच्या आख्ख्या गोंयांत जी पिकावळ जाता ती आमी देवाच्या हातांत घालुया आनी असल्या मनान ह्या मागण्यांत आमी भागीदार जावया. प्रार्थुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, मनशान प्रितमेर वावर करून तिचें सुरक्षण करूंक तुवें फरमायलें. तो तुजे मुखार सोरपटून आमी मागता. सदांच सुबां पीक आनी धादोशी फळां उत्पोवन उदारपणीन आमकां दी. वाऱ्या वादळां जावं, कोरव्या पावसान जावं, आवरां बुट्टेन जावं, शेतां भाटांक आनी बिया फळाक कांयच वायट जायनासतना आमी होंपलोलें बी आनी रोयलोलें रोंपयो बरे भाशेन वाडोवन सुबाम फळ दिवंक तूं आमकां तुजो आदार दी म्हूण आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सभे आसूं आनी सोर पदवेदार देव, बाप, पुत्र आनी पवित्र आत्मो ह्या आमच्या वावराचेर, ह्या शेताचेर आनी सगळ्या शेतांचेर, पणसांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन.
आज आमचे रायचे पिरगोजेन एकदम खुशालकायेचो दीस, कित्याक आज आमी ह्या अख्ख्या आमच्या गोंयांत पयले फावट पणस कातरता आनी हे बाग आमच्या रायचे फिरगोजेक फावो आसा. ह्या पासत ह्या पणस कातरण्याच्या एका कोरमे वरवीं कितें करताले आमचे पुर्वज जे सदांच आनी आपल्या शेतकामांत वावर एकदम मिसळ आसले, ते आपलो जिविताचें बलिदान कशें करताले. जेन्ना आमी हें पणस कातरता ह्या आमच्या गांवांत, आमी सगळें आमचें दानमोन, आमचो वावर धंदो, आमचें कितें आमी करता तें आनी आमचें आख्खें जिवीत आमी देवाक भेटोवया हे करणेंतल्यान आनी सायबीण मांय वरवीं सायबीण मांयचे मजतींतल्यान आमी देवाचो आमचे आशिर्वाद मेळटा. मोगाल बाबा भयणानो, कुशालकायेच्या उमाळ्यांनी बरोवन आमचे पात्रोन नेवीस सायबिणीची परब समारंभूंक आमी जमल्या. तिची देख घेवन आमचें जिवीत क्रिस्ती तत्वांनी नेटोवंक, तिचे विनवणेन आमचें जिवीत जेसूच्या हातान घालून ह्या मिसा बेटेक वांटो घेवंक तयार जावया. गायन करुया T45 page 223.
बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. सर्वेस्पर तुमचे सोफे आसू. मोगाल बाबा भयणानो, आयज व्हडा दबाच्यान आमच्या गांवांत आमी नेवी सायबिणीची परब करता. तशेंच आयज नव्या कणसांचेर आशिर्वाद घालून नवे पिके पासत आमी देवाक आर्गां दिता. आयचे परबेचो विशय नेवी सायबिणीची देख घेवया, क्रिस्ती तत्वांक साक्षी दिवया. आंखवार मारेन देवाची कुशी आपल्या जिवितान मानून घेवन आपलें जिवीत देवाक ओरपिलें. जेजूक जल्म दिवन आमकां सोडवणेची दारां उक्तीं केलीं. मारिया आपल्या साद्या, कोश्टी आनी सेवेच्या जिवितांतल्यान देवाची गोवाय जाली. आयज आंखवार मारेची देख घेवन क्रिस्ताचे गोवाय जावंक आमकां दर एकल्याक आपोवणें आसा. तर आंखवार मारे भाशेन आमच्या उतरा कोरण्यांतल्यान क्रिस्ती तत्वांचे गोवाय जावंक आमकां कृपा मागुया आनी नव्या कणसां पासत देवाक दिनवासतना आमच्या पिकावळीचेर आशिर्वाद घाल म्हूण बापा लागीं ह्या मिसा बलिदानांत मागुया. आनी ही आमची मिसाची भेट आनी आमचें जिवितूच देवाक मानता तसलें जावंक आमी येदे वेळार तयार जावया. पयले सुवातेर खालतिकायेन आमी पातकी म्हूण ओळखून घेवन बोगसणें मागुया. हांव पातकी सोर पुदवेदार देवाक आनी तुमकां भावां भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. हे पासत भाग्योन सदांच आंखवार मारयेक, सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावां भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. खुशालकायेन देवाक आर्गां आनी मोहिमा दिवन आमी मोहिमा म्हणुया.
प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, आमकां तुज्या भुरग्यांक सदांच कुडी आत्म्यांची भलायकी दी आनी बागयोंत नित्यांकवार मारयेचे नेवीस सायबिणीचे विणवणेन ए जिणेच्या दुकांतली आमकां सोडय आनी सासणांचो संतोष भोगूंक आमकां पावय. हें आमी मागतांव आमच्या सोम्या तुज्या पुत्रा जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. मोगाच्यानो धर्मदुताच्या इतिहासांतल्या आयच्या पयल्या वाचपांत पवित्र आत्म्यांच्या बोळान बरोवन संवसाराच्या शिमाफुऱ्यान आपले गोवाय जावंक जेजू आपल्या शिसांक आपयता. दुसऱ्या वाचपांत कॉलोस्कारांक बरयलोले चिटींत बागयोंत पावलू दोयाल, बोली, खालती, दुलोब आनी सोंसणीकायेची जावंक उलो करता आनी हे पोरी आमी कितेंय म्हणटात आनी करतात तितलें सुम्या जेजूच्या नांवान करूंक आनी ताचे वरवीं देवा बापाक आमी आर्गां दिवंक हुस्कायता. मार्कुच्या शुभ वर्तमानान आख्या संवसाराक वचात, सगळे रचनेक शुभ वर्तमान परगटात ही आज्ञा दिवन जेजू आपल्या शिसांक पाठयता. धर्मदुतांच्या इतिहासा वेलें वाचप. मोगाळ थियोफील, जेजून आपलो वावर सुरू केलो तेन्ना तावन ताका स्वर्गार उबारून व्हेला त्या दिसा पर्यान ताणें सगल्यो वस्तू केल्यो आनी शिकयल्यो आनी पवित्र आत्म्या वरवीं आपणे विचून काडलेल्या धर्मदुतांक ताणें आज्ञा दिल्यो. ही सगळी खबर म्हज्या पयल्या पुस्तकांत हांवें बरोवन दवरल्या. आपल्या कोश्टा मरणा उपरांत आपूण जिवो आसा पूण जिन्सांवार पुरावे दिवन ताणें तांकां दाखयले. 40 दीस तो तांकां दिश्टी पडलो आनी देवाच्या राज्या विशीं तांचे कडेन उलयलो. तांचे सांगाती जेवणार आसतना जेरुजालेंतले कोडसोराना जावंक पूण बापान केल्ले भासावणेक रावूंक जेजून तांकां फॉर्मायलें. ताणें सांगलें, ही भासावणी कसली ती म्हज्याच तोंडांत तुमी आयकल्या. जोवान उदकाचें स्नान दिलें पूण तुमकां थोड्याच दिसांनी पवित्र आत्म्याचें स्नान मेळटलें. ते सगळे जमलोले आसतना तांणी जेजू कडेन विचारलें, सोम्या, इस्रायलांत तूं आतां नव्यान राजवटकी स्थापूंक वेताय? जेजून तांकां जबाब दिलो, बापान आपले पदवेन नेमलोलो काळ आनी घडयो जाणो जावंक तुमकां पडलोलें ना. पूण पवित्र आत्मो तुमचेर देंवतलो तेन्ना तुमकां बळ मेळटलें आनी जेरुजाल्यांत, सगळ्या जुदयांत आनी समारियेंत आनी संवसाराच्या शिमापर्यान तुमी म्हजे गोवाय जातलेत. हें सांगले उपरांत ते पळयता आसतनाच जेजूक वयर वयर उबारून व्हेलो आनीक तांच्या दोळ्या मुखा वयलो एका कुपान ताका लिपयलो. तो चोडून वेता आसतना ते आपले दोळे स्वर्गार लावूनच आसले. अर्चीत दोवी आंगोस्त्रां घालून दोग मनीस शिसांक दिश्टी पडले. तांणी म्हणलें, गालिलियेच्या मनशांनो, तुमी अशे स्वर्गार नदर लावूनच कित्याक आसात? तुमचे मदलो वयर उखलून व्हेला तोच जेजू तुमी स्वर्गार वेताना पळयला तसोच तो परतो येतलो. देवाचें उतर हें.
भाग्यवंत पावलून कोलोस्कारांक बरयलोले चिटी वेले वाचप. भावा भयणीनो, तुमी देवाची विचूण काडलोली, पवित्र केल्ली आनी भोव मोगाची पोरजां. देखून तुमी दोयाळ मोवाळ काळजाची, बोली, खालती, दुलोब आनी सोंसणीक जायात. दुसऱ्याचेर गाराणें करूंक निमीत आसल्यार तुमी एकामेकाक सोसूंक जाय आनी बोगसूंक जाय. सोम्यान तुमकां बोगशिल्ली तेच परी तुमी एकामेकाक सोसूंक जाय आनी बोगसूंक जाय. पूण हे सगळे वस्तू परस तुमचें मोदें मोग आसूं, कित्याक तो सोपुर्णायेची गांठ. क्रिस्ताची शांती तुमच्या काळजांनी रात चलूं. हीच शांती तुमकां मेळूंक आनी तुमी एकूच कूड घडोवंक तुमकां आपयल्यात. सदांच दिनवाशी जायात. क्रिस्ताचे शिकवणेन तुमी गिरेस्त जावं. सगळ्या शाणेपणान एकामेकाक शिकयात आनी बूद दियात. तुमची काळजां दिनवासान बरोवन स्तोत्रांनी, गितांनी आनी भक्ती गायनांनी देवाची वाखाणणी करात. तुमी म्हणटात आनी करतात तितलेय सौम्या जेजूच्या नांवान करात आनी ताचे वरवीं देवा बापाक आर्गां दियात. बायलांनो, सौम्याच्या एकवटांत आसलोल्यांक सोबता तशें तुमच्या घोवाक खालत्यो रावात. पोतिनो, तुमच्या पोतिनीचो मोग करात आनी ताचे थंय दारू जावं नाकात. भुरग्यांनो, सोगतात आवय बापायक खालती रावात, हे सौम्याक मानतात. आवय बापयणो, तुमच्या भुरग्यांक तिडावं नाकात, नाजाल्यार ती बेजूड जातली. देवाचें उतर हें. सगळीं उबी रावया. Surveismo Domce sove aso. Marco Bormone Gesù Cristace शुभ वर्तमान. इकरांक दिश्टी पडून जेजून म्हणलें, आख्या संवसाराक वचात आनी सगळे रोसणेक तुमान पुरगटात. जो सोत मानीत आनी पवित्र स्नान घेत तो सोडवून जोडटलो, पूण जो सोत मानिना जायत तो कास्तीचें फर्मोण घेतलो. सोत मानतल्या बरोबर ह्यो कोण आसतल्यो. म्हज्या नांवान ती देंवचार काडटलीं, आठव्यो भासो उलयतलीं, सोरोप धरतलीं आनी जीव काडपाचें कितेंय ती पितीत बी तांकां तें वायट जावचें ना. पिडेवंताचेर हात दवरून ती तांकां बरीं करतलीं. आनी सोम्या जेजू तांचे गोडे उलोवन सोंपयतच वयर सरकार ताका व्हेलो आनी थंय देवाच्या उजव्याक तो बसला. ताणी वचून सगळे कडेन शुभ वर्तमान पुरगटलें. सोमी तांचे सांगाताक वावुरतालो आनी बरोबर जाताल्या विस्मितां उदेशीं ताचें उतर तिरायतालो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे.
मोगाच्या बाबा भयणीनो, आज ह्या आमच्या गांवांत आमी नेवीस सायबिणीची परब करता आनी हे परबे सुमयार आमी विशय घेतला नेवीस सायबिणीची देख घेवया, क्रिस्ती तत्वां आमी जियोया, हो साक्षी दिवया. नेवीस सायबिणीची आमी देख घेतल्या जाल्यार तिच्या जिविता वयर धाकटुली नदर आमी मारून तिची तत्वां कितें जालें, तिचे जिविताचे प्रिंसिपल्स कितें जालें तें आमी मातशें आयच्या दिसा समजूंक वावरुया. आनी तिच्या जिविताचेर तर नदर मारून गेल्यार आमकां दिश्टी पडटा, पयले सुवातेर आमची माय मारिया भावार्थाची वस्तुरी आसली. तो तिचो पयलो प्रिंसिपल, पयलें तत्व, ती भावार्थाची वस्तुरी आसली. पयले सुवातेर भावार्थ म्हणलें कितें? जायते पावटी आमी चिंताव भावार्थ म्हणजे आमी स्वत मानप, वय तोय एक भाग. आमी देवान जें कितें आमकां उक्तें केलां तें स्वत मानप हो जावन आसा भावार्थ. भावार्थ म्हणजे पवित्र सभा आमकां शिकयता तें आमी मानून घेवप आनी अदीक करून जें कितें आमी देवान आमकां उक्तें केलां तें मानून घेता, स्वत मानता, पवित्र सभा आमकां शिकयता त्या प्रमाणे आमी जियेता, तेन्ना हे भाशेन आमी आमचेंच जिवीत देवाच्या हातान घालता. ही जावन आसा दुसरी बाजू. एके वाटेन मनान आमी मानून घेवप देवाचें स्वता, देवाचें आशणें, देवाचो मोग, आनी दुसरे वाटेन आमकांच आमी देवाच्या हातान सोडप, हाका भावार्थ म्हणटात. हें आमी बरे भाशेन समजोवपाक एक धाकटुली खबर तुमकां सांगता हांव. एक पावटी खंय एका गांवांत एक 2 माळयांचें बिल्डींग आसलें आनी त्या बिल्डिंगांत जायतो लोक रावतालो. आनी अवचीत खंय एक दीस रातच्या वेळार ह्या बिल्डिंगाक उजो लागलो आनी उजो लागलो म्हणटकूच लोक हे वाटेन ते वाटेन धांवन आपलो जीव साल्वार करचे खातीर बिल्डिंगांतलो भायर सरोन वेतालो. एका फ्लॅटांत एक घोराबो आसलो, आवय बापूय, ते 1 जाण भुरगीं, एक तांचें धाकटें चेडूं आसलें, तें 3 वर्सांचें आसलें. आनी हे भाशेन बोबाडान खंय सगळीं धांवता धांवता तांकां उठपाक लेट जालो, खबर नाहल्ली कांय, म्हणटकूच आवय बापूय भुरग्यांक घेवन बोबाडान भायर सरलीं. पूण एक तांचें 3 वर्सांचें चेडूं आसलें तें उरलें वयर. आवयक दिसलें बापाय लागीं आहा, बापायक दिसलें आवय लागीं आहा म्हणून. आनी ते बोबाडान जायतो वेळ तीं सोकला उरलीं तेन्ना तांकां कळ्ळें तें ल्हान भुरगें 3 वर्सांचें भुरगें ना आपणाचे बरोबर. म्हणटकूच बापूय सगळोच हारपीट जावन धांवून धांवून वयर वचोन प्रयत्न करी. पूण वयर वचपाक तांचे फ्लॅट दुसरे माळयेर आसले. तांचे इश्कादीक ती वयर वचपाची वाट आसली, थंयसर उजो लागलो म्हणटकूच ताका ती पार करून ताच्या फ्लॅटाशी वचोंक मेवना जालें. हें भुरगें भितर न्हिदलेलें तें मागीर धुंवरान घुस्मटलें आनी तेन्ना ताका कळ्ळें उजो लागला, कितें तरी जालां. आवय बापायक उलो मारल्यार कोण ना फ्लॅटान. मागीर तें बॅल्कनीन आयलें की आनी बोबाट मारूंक लागलें, डॅडी डॅडी म्हणून. आनी तेन्ना ताच्या बापायन ताका पळयलें थंयसर आहा म्हणून, कुशाल जालो आहा म्हणटो, कांय जावना ताका. आनी ताका सांगलें, बॅटी तूं उडी मार. आनी ताका कांयच दिश्टी पडना, बॅटीक कांयच दिश्टी पडना, सगलो उजो कहो आनी धुंवर. आनी तेणें म्हटलें, बॅटीन म्हटलें, म्हाका सोकला कांयच दिश्टी पडना, खंय म्हूण उडी मारूं. आनी तेन्ना डॅडीन सांगलें ताका, बॅटी तुजो डॅडी सोकला आहा तुज्या, तूं
बॅल्कनीन आसा थंयसर सकला हांव रावतां, तुका धरूंक रावतां, तूं उडी मार. आनी तें भुरगें ते बॅल्कनीचेर चडलें आनी ताणें आपलो डॅडी आपणाक उडी मार म्हणटा म्हणून ताणें थंयसर उडी मारली आनी डॅडीन आनी दुसऱ्यांनी ताका धरलें. बाबा भयणीनो, हो जावन आसा भावार्थ. जेन्ना आमी भावार्थ म्हणटा तेन्ना जरी तर आमकां समजना, जरी तर आमकां दिश्टी पडना, तरी आसतना आमी आमचें जिवीतूच देवाच्या हातान घालता. हो जावन आसा खरो भावार्थ. आनी अशें सायबीण मायन केलें. सायबीण माय एक भावार्थाची वस्तुरी आसली तेन्ना जेन्ना बोडवो गाब्रिएल तिका सांगूंक आयलो की देवान तिका आपली पुताची आवय जावंक विचून काडल्या म्हणून, ती एका भुरग्याक जल्म दितली म्हणून, तिका समजलें ना. हांव आंकवार हें कशें जातलें अशें म्हणून तिणें विचारलें. आनी बोडव्यान तिका कितें तरी जबाब दिलो. पवित्र आत्मो तुजेर येतलो, तो तुजेर सावडी घालतलो. कितलें तिका समजलें. पवित्र आत्म्याची खबर म्हणटा ती आदल्या काळार आदल्या करारान आमकां ना. म्हणटच तिका समजलें काय तें तिका समजोंक ना. आनी तरी आसतना तिका समजलें ना जाल्यारूय मोगाड देवाचें उतर तें देव म्हाका सांगता आनी देव म्हजे लागीं मागता म्हज्या जिविताची भेट. आनी ह्या पासत तिणें मागीर म्हळें, ही आसा हांव दोनयाची चाकून, जावं म्हजें सवें तुज्या उतरा प्रमाणें. तिच्या दोळ्या मुखार जायते विचार आयिल्ले आसतले, पूण देव आपणा लागीं मागता आपलो सहकार. आनी त्या पासत ती आपणाकूच आपल्या जिविताची भेट देवाक करता. मारिया भावार्थाची वस्तुरी हें तिचें जिविताचें एक तत्व, प्रिंसिपल. दुसरे सुवातेर मारिया बोरवंशाची वस्तुरी, होप. बोरवंसो म्हणजे कितें? बोरवंसो म्हणटात तो आमी रावता देवाच्या उतराक आनी सासणाच्या जिविताक. जें कितें देवान आमकां भासायलां ते भासावणेक आमी उक्ती रावता. स्वर्गींच्या राजाक आमी आशेता. आमकां दिश्टी पडना स्वर्गींचें राज, पूण तरी आसतना आमी देवान तें सांगलां म्हूण मानून घेता आनी आमी आशेवन रावता. एका दिसा ह्या संवसारांतलें आमचें जिवीत सोंपल्या उपरांत आमी ह्या स्वर्गींच्या राजांत पावतले म्हणून आमकां बोरवंसो आसा अशें आमी म्हणटा. आनी क्रिस्तांव मनीस आमी बाबा भयणीनो जावन आसा बोरवंशाचे मनीस. आनी ह्याच पासत आमच्या क्रिस्ती जिवितांत एडवेंट आसता, क्रिस्त येण्याचो काळ म्हूण आमी आशेवन रावता आमच्या सोडवंडाराक. असले बोरवंशाचे मनीस कशे आमी आतां जिवंक जाय, पूण आमी कशें जिवंक शकता तशे बोरवंशाचे मनीस कशे सायबीण मांयचेर आमची नदर दवरून. सायबीण मांय पयले सुवातेर आमकां देख दिता ती बोरवंशाची वस्तुरी. ही आमकां कितें करून कळटा? खंय दिश्टी पडटा तिचो बोरवंसो? आमकां जाय त्या कोडींनी दिश्टी पडटा. जेन्ना ती आयकता बोडव्याचें उतर, ती रावता बोरवंशान की तें खरें जातलें म्हणून आपल्या जिवितांत. आंकवार तरी आसतना आपूण गोरबेस जातली हें तिका खात्रेन जाणवती. सुरवातेक आनी शेवटाक मागीर आमी पळयता जेन्ना जेजू मरून जिवन जाता, पूण जिवन जावच्या आदीं अदीक करून मोत्ता तेन्ना सगळे आपोस्ल सारके बोरवंसो नाहल्ले मनीस कहे आसतात, भिरांतीन आसतात. तेन्ना सायबीण माय तांकां धीर दिता. ती तांचे बरोबर रावता, आपोस्लांचे बरोबर रावता, सेनाकलांत तांकां गोटाय दिता
मागणें करुया आमचे बरोबर. जेजून कितें आमच्या फुडाऱ्यान सांगलां तें घडटलें. तो जिवन जातलो. हो तिचो बरवसो ती आपल्या आपोस्तलांचे लागीं वांट्टा आनी हे भाशेन तांकां घट दवरता, तांकां जिवान बोत्ता, तांकां जीव सोडलेले मनीस कशे जावंक दिना, बरवंशाचे मनीस कशे जावंक तांकां ती उमेद दिता. आनी ह्या पासत बाबा भयणीनो, आमकां ह्या बरवंशाची खबर अदीक समजोवपाक हांव एक आनीक धाकटुली खबर तुमकां तुमच्या दोळ्या मुखार दवरतां. एग्जाम्पल मेळलो म्हणटकूच आमकां अदीक मनान येता तें बरवंशाची खबर समजोवपाक आनी ती आमी जियोवपाक. हांव वेर्णेच्या गांवांत पातकूर कसो वावुरतालो आनी थंयसर एक गरोबो आसलो. व्हडलो गिरेस्त गरोबो न्हय तो, सादो वावर करून आपलें उदार पसण कोत्तालीं तीं. आनी तांचे लागीं घर नासलें, भाड्याच्या घरान रावतालीं. अवचित दुयेंसाक सांपडोन बापूय मरोन वेता. एके वाटेन येणावळ आसली ती सोंपली, भुरगीं वाडटालीं. आनी एक वस्त घडटा, जें घरान तीं रावतालीं तें घर आनी कोणाचें, तांकां रावंक दिल्लें. तीं बोमाय आसलीं. ही बोमायची फामील परत येता आनी म्हणटा आमकां आमच्या घराची गरज, आमकां रावंक जाय तें घर, आमी गोंया येता. आनी तेदे वेळार ह्या घराची वस्तुरी आपल्याचें चिंतिना. ती म्हणटा आमी गरजेन आसले तेन्ना आमकां रावपाक आसरो मेळ्ळो, जायतीं वर्सां आमी रावले ह्या घरांत. तिच्यान एक कसो रायट कसो झगडोंक जातालें, पूण ना, देवाचेर आपलो बरवंसो दवरता आनी देव आपणाक घर दितलो अशें बरवंशान रावून ती म्हणटा बरें. आनी थोडोच काळ आमकां दी, आमी भायर सरता ह्या घरांतले. देवा लागीं बरवंशान मागता, सायबा आमकां आसरो दी, तूं आमकां आसरो दितलो म्हूण हांव जरूर जाणो. हो जावन आसलो तिचो बरवंसो. आनी खऱ्यांनीच बाबा भयणीनो, थोड्या तेंपान म्हणजे थोड्याच म्हयन्यांनी तिच्या घोराब्याच्या वांगड्याक सर्वीस मेळटा आनी मागीर तांकां आनी एक स्वात भाड्याचीच पूण उण्या पयशांनी तांकां मेळटा. जेन्ना आमी बरवंशान बरोवन रावता, देव आमकां सोडिना. न्हूच तांकां एक भाड्याची स्वात मेळटा, पूण मागीर एका घराक 5 घरां मेळटात. तांकां सगल्या भुरग्यांक आपापलीं घरां मेळटात. बरवंशाची मनशां ती. जेन्ना आमी देवाचेर आमी पातयेता, देवाच्या हातान आमचें जिवीत सोडटा, देवाचेर आमी रावता, तो आमकां सांबाळटलो, तो आमकां राखतलो, तेन्ना जरूर देव आमकां राखता, सांबाळटा, आमची बरे भाशेन परामोस करता. असल्या बरवंशान सायबीण माय जियेली. तिणें आपणाच्या जिवितांत आडकोडी येतल्यो आनी कितें वायट जातलें, सोंसूंक पडटलें अशें म्हणून नाका नाका सायबा, म्हाका नाका ती करनाय अशें म्हणूंक ना. तिणें बरवंशान आपल्या जिविताचें दान देवाक केलें. भावार्थ आनी बरवंसो बाबा भयणीनो, हे दोन तत्वां जीं बरोबर वेतात तीं आमच्यांनी कुशीन काडूंक जायना. एक भावार्थ आसलेलो मनीस, खरो भावार्थ आसलेलो मनीस बरवंशाचोय मनीस आसता. आनी बरोबर हो तिसरो प्रिंसिपल जो ह्या बाराबर ते तिनूय वेतात, मोग. सायबीण माय जावन आसा एक मोगाची वस्तुरी, मोगान भरलेली वस्तुरी. आनी हें हो मोग म्हणटा तेन्ना ताची समजणी कितें? एके वाटेन मोग देवाचो आनी दुसरे वाटेन मोग पेल्याचो. ही शिकोवण मागीर जेजून अदीक नेटान दिली, पूण ती शिकोवण सायबीण मायन आपल्या जिवितान पयलींच जियेली. तिचो भावार्थ, तिचो बरवंसो फकत देवाचेच वाटेन तिका पळोवंक कुशीन कशी दवरिना, तिचो
भावार्थ आनी बोरवंसो तिका भायल्यान पळोवपाक, दुसऱ्या वाटेन पळोवपाक आदार दिता. आनी ह्या पासत ती एक मोगाची वस्तुरी कशी पयले सुवातेर देवाचो मोग तिच्या काळजान शिजता. हाकाच लागून आपल्या जिविताचें दान देवाक तिणें केलें. मोगान तिणें देवाचें उतर आपल्या जिवितान पाडलें. मोगाची समजणी आमकां चड दिवची गरज ना दिसता म्हाका. आमी सगळीं जाणां जेन्ना आमी मोग करता तेन्ना आमी पयले सुवातेर देवाचो मोग करूंक वावुरता. आनी देवाच्या मोगा खातीर मागीर आमी पेल्याचोय बी मोग करता. हेंच आमकां आमच्या चालत्या जिवितान बी दिश्टी पडटा. आमी क्रिस्ती मनीस बाबा भयणीनो फकत इगोर्जेन आमचें जिवीत सोंपयना. आमी क्रिस्ती मनीस इगोर्जेन आमचो भावार्थ थिरायल्या उपरांत, आमचो बोरवंसो आमी घट केल्या उपरांत आमी आमचें देवाचो मोग भायल्यानूय बी दाखयता. आनी हें आमकां दिश्टी पडटा. फाटींच ह्या दिसांनी जेन्ना पयलोच कोरोना व्हायरस जालो, कितल्या आमच्या फिरगोजांनी, कितल्या आमच्या क्रिस्ती लोकांन हात उक्ते करून आदार दिवंक फुडें सरल्यात. जोम्यांनी एकठांय जावन, गोडये वाड्यांनी एकठांय जावन, गांवांनी एकठांय जावन, कॉन्फरन्स ऑफ सेंट विन्संट द पॉल आसता तांणी एकठांय जावन, आमचे समुदाय आसात थंयसर एकठांय जावन कोणाक गरजेक सांपडल्यान तांकां आदार दिलो. आनी हे भाशेन बाबा भयणीनो आमी भायर सरल्या. आमी भायर उमेदीन आमचो भावार्थ, आमचो बोरवंसो आमच्या कोरण्यांनी मोगांतल्यान आमी दाखयलो. हांवें आयकलां तुमचे रायचे फिरगोजेन पाद्रीगाराच्या फुडारीपणा खाल तुमी बी जाय तो आदार दितात. कोण गरजेवंत आसात तांकां उदारपणान आदार दितात. म्हणून हें आमकां एक जावन आसा आमचे आंकवार मारयेचें देख. आमी सायबीण मायन नेवीस सायबीण मायची देख आमच्या जिवितांत घेता आनी भायर सरोन आमी पावता. सायबीण मायन केलें तशें. तिका सदांच एके वाटेन देवाचो मोग जाल्यार दुसरे वाटेन पेल्याचो मोग, गरजेवंतांचो मोग आमकां दिश्टी पडटा. जेन्ना तिका खबर येयली ती सायबीण मायची देवाची माय जावची आसा म्हूण बरोबरूच तिची मावशी भयण एलिझाबेथ भुरग्याक जल्म दिवची आसा, उत्तर पिरायेची ती, तिका आदाराची गरज आसा. दोंगरी वाट काडून धांवन वेता तिच्या आदाराक. जेन्ना काना गांवांत सोरो सोंपता, घोराबो लोजयेक सांपडटलो आसलो, ती आपल्या पुताक लोवू म्हणटा, बाबा रे कितें जाता जाल्यार कोर. लोजयेक सांपडटली तांचो सोरो सोंपला, बोबाव करूंक ना. लोवू वचोन सांगलें आपल्या पुताक. आनी हे भाशेन जेजून आपल्या जिविताची पयली मिलाग्र आपल्या आवयच्या उतराक लागून केली. आनी ह्या पासत बाबा भयणीनो जेन्ना आज आमी विशय घेतला क्रिस्ती तत्वांक आमी साक्षी दिवया, सायबीण मायची देख घेवया. आमी हो भावार्थ, बोरवंसो आनी मोग जो सायबीण मायच्या जिवितान पोरजळटा तो आमच्या जिवितांत घालूंक वावरुया. तेच सायबीण माय लागीं आमी कृपा मागुया. भावार्थाचे, बोरवंशाचे आनी मोगाचे मनीस आमी जावंक. बाबा भयणीनो जीं ओदीक वाडलेलीं आसात, जाणटीं आसात, तुमकां उगडास आसतलो. आदल्या काळार जाय ती दोतोन शिकताल्यात आमी. आनी दोतोन शिकतात मागीर धाकटे कॅप्स्युल्स कहे थोड्याच उतरांनी ते दोतोन्नीची समजणी आमी शिकून दवरताले. आनी ती आदले दोतोन्नीन एक विचार आसलो. दैवीक शेगूण कितले अशें म्हणून थियोलॉजिकल वर्च्यूज ते इंग्लीश भाशेन आमी म्हणटा ते दैवीक शेगूण कितले. आनी जीं कोण जाणटीं आहात ती तांकां उगडास आसतलो. आमी म्हणटाले 3 म्हणून भावार्थ, बोरवंसो आनी मोग.
आमी ही आदली दोतोन मातशें आतां मातशें रिवायज करुया. अदीक करून नवी आमी दोतोन शिकता ती एक एक पावटी जाय ती शिकोवन घेता, पूण ही कॅप्स्युल्स म्हणटात ते एक एक पावटी तांचेर विसर पडटा. भावार्थ, बोरवंसो आनी मोग हे जावन आसात 3 दैवीक शेगूण जे देवूच आमकां दिता. सायबीण मांयक दिले ते आनी सायबीण मांयचे देखीन आमी घेता ते. म्हणटच आमी क्रिस्ती मनशांकूय हे 3 शेगुणांनी वाडूंक हे सायबीण मांयच्या आदारान आमकां करपा मागुया. आज ह्या आमच्या गांवांत आमी नेवी सायबिणीची परब करता. त्या समयार आमी कोणोस कातोत्ता. हाची समजणी कितें? बाबा भयणीनो, आमच्या पुर्वजांनी ही सोय आमचे मदें घडोवन दवरल्या. आनी खरें म्हळ्यार आमच्या गोंयांत, रायच्या गांवांत ही कोणोस कातरपाची करणी पयली जाता ह्या सिजनान. म्हणटच आमकां हें भाग आनी आमच्या पुर्वजांनी हें करून दवरलें. कित्याक लागून? कित्याक ते भावार्थाचे मनीस आसले, ते बोरवंशाचे मनीस आसले आनी ते मोगाचे मनीस आसले. भावार्थाचे कित्याक लागून म्हणटा हांव? कित्याक तांणी आपलें जिवीत देवाच्या हातान सोडलें. कित्याक लागून म्हणटा हांव हें? कित्याक आदल्या काळार बाबा भयणीनो आमचे पुर्वज शेतां लायताले. तांचो मुख्य वावर जावन आसलो हो खोसपाचो, शेतां करपाचो. आनी ह्या पासत आमच्या कुट्टूरच्या गांवांक भाताचो कोडो म्हणटात. आनी कुट्टूरचो गांव आमचे रायसान पयस ना, हें सगळें एकूच तें. आमच्या गांवांत इतलीं शेतां आहात आनी ही शेतां रोवन आमच्या पुर्वजांनी आमचें जिवीत राखलें, सांबाळलें, जिवीत केलें. पूण आपल्या जिविताची मुखी भाग देवाक भेटयलो तांणी. देवाक पळयलो आपल्या जिवितांत, देवाक भेटयलें आपलें जिवीत. आनी त्या पासत सायबीण मांयचे परबे समयार नेवी सायबीण मांय 5वेर तिची परब जाता. तिचे परबे समयार तांणी आपल्या जिविताचें दान कहें तांणी हें कोणोस सायबीण मांयच्या मजतींतल्यान देवा मुखार उबारलें. म्हणटच ते भावार्थाचे मनीस आसले आमचे पुर्वज. बोरवंशान रावताले ते की जें देवान कितें धाडलां आमकां, बासायलां आमकां, तें खरें जातलें. आज आमच्या रायच्या गांवांत कितली उदरगत. आदी आमचे पुर्वज गरीब तितले व्हडले गिरेस्त नासले जायत, पूण आतां कितली उदरगत. पूण हें भायलें दुसरें आमचें भितरलें जिवीत आमकां कितले सोयेग मेळटात. आमी अदीक आनी अदीक भाग्योन जावपाक, क्रिस्ती जिवितांत आमी वाडपाक. आतां आमकां टीव्ही आसा, आमकां रेडिओ आसा, आमकां इंटरनेट आहा. इतल्या वस्तू वरवीं आमकां सोंपें. आदल्या तेंपार नासलें तें. पूण ह्यो सगळ्यो वस्तू बाबा भयणीनो आमकां आदार दिवंक जाय आमी अदीक देवाक लागीं सरपा खातीर. अदीक सर्गींचें राज आमच्या मनांत काळजांत आसचे खातीर. आनी जेन्ना आमी जियेता आमच्या जिवितांत, आमी सदांच ह्या सर्गींच्या राजाचेर, जेजूचेर आमची नदर दवरून आमी आमचें जिवीत जियोवपा खातीर बोरवंशाचे मनीस. आनी बाबा भयणीनो, तुमचें तें कोणोस कातुत्तात तें सगळें राईच उत्ता तें राय. हांवें आयकलां तें पेडण्या पासून पावता म्हणून आनी आख्ख्या गोंयांत शिपडटा म्हणून हें पयलें नवें कोणोस हांगासर थंयसर वेता. कितें ती करणी? वांटपाची करणी ती. आमचें जिवीत वांटपाचें, दुसऱ्यांक दिवपाचें, दुसऱ्या पासत वारोवपाचें. जें जेजून केलें, जें सायबीण मायन केलें, तें आमी करपाचें. तर बाबा भयणीनो, भावार्थाचे, बोरवंशाचे आनी मोगाचे मनीस आमच्या पुर्वजां भाशेन आमचे मोगाड नेवी सायबिणीचे देखीन आमी जावंक देवाची कृपा आमकां मागुया. उबी रावन आमचो भावार्थ उच्चारुया. सत मानता देवाक, सोर पदवेदार बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रुचनराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयाक
तो पवित्र आत्म्या वरवीं गरबी सांबावलो, आंकवार मारयेतावन जल्मलो, पोंच पिलाता काल ताणें कोस सोंसले, ताका कुर्सार चडलो, तो मेलो आनी ताका तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुणसुबी करूंक येतलो. सतमानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जिवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आनी आतां देवा मुखार सगळ्या विस्वासान, भावार्थान, बोरवंशान आनी मोगान आमी आमची मागणी घालुया. शिवोटोमान हांव परगट करिना जाल्यार म्हजें कोटा. पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी जेजूचे मिसांव मनान दवरून आंकवार मारे भाशेन आपल्या जिविताचे देखींतल्यान शिवोटोमानाचें ओकोण गोवायसावूं तांकां पवित्र आत्म्याचें बोड मागुया. विश्वासान केले आमचे मागणे शांती तुमकां. जसो बापान म्हाका पाठयला तसो हांव तुमकां पाठयतां. सरकारी वडिलांनी एकामेका सोबें शांती वस्ता तसल्यो सवलत्यो घडोवन हाडूंक आनी पोरजे मदें एकवट सांबाळूंक तांकां बापाची कृपा मागुया. ओयाड बापा आमचेर विश्वासान केले आमचे मागणे ते दिसपोटी देव मंदिरान आनी घरांनी शिकोवन दीत आनी जेजूचे शिरवटोमान परगोडीत रावले. कोविड-19 एपिडेमिक सोमिया आमच्या बेसा प्रमाणे आमी दिसां दिसपोटी आमच्या चिंतनांनी, उतरांनी आनी कन्यांनी दुसऱ्याक जेजूचे गोवायसावूं आंकवार मरेचे विनोदीन आमकां बापाची कृपा मागुया. बापा आमचेर विश्वासान केले आमचे मागणे. स्वताची साक्षी सगळ्या पोरजांक मेळचे खातीर शिवोटोमान आख्या संवसारा परगोड जातलें. आमच्या रायच्या दर एका कुटुंबांनी देवाच्या उतराक पयलो वयलो जागो दिवंक, क्रिस्ती तत्वां मुळ्यां जिवीत जिवूंक, स्वताची साक्षीदारां जावंक आमकां नेवी साहेबीचे मायेचे मजतीन देवाचो आदार मागुया. तशेंच आमच्या गांवच्या कुटुंबाचे देवाचो भरपूर आशिर्वाद मागुया. सर्गीच्या मोगाळ बापा, ही थोडी मागणी आमी सोबे माजार उचाल्ल्यान आनी हेर जायत्यो गरजो आमच्या काळजांनी आसात त्यो सगळ्यो सायबीण मांयचे मजतींतल्यान तुजे मुखार आमी उबारता. आयच्या दिसा जिविताच्या देण्या खातीर तुका आम्यार घालिता आनी खेरीत भाशेन मारिया आलेमांव, पीटर वाज, Noema Quadros, Nivesa Barbosa, Chanel Naisa Gomez, Selvina Nevisa Vaz, Neville Joseph Gomez, Navina Dias, Crystal Mary Pereira, Michael D'Souza, Joanita Gonçalves,
नेविता बार्बोजा ही आपलो वाडदीस समोर भितात. तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल सायबा. जोआनिता गोन्साल्वीस तुका आर्गां दिता. जायतीं देणी आपल्या जिवितांत घेतल्यान त्या पासत. आनी तशेंच मार्सेलिना आनी ताची घोराबो आनी मार्सेलीन कार्दोज कोणसां. कोणसां आमकां आमचे पिकेचो उगडास करता. ही पीक जावन आसा आमच्या मनशांच्या कोश्टांचें फळ आनी देवाचें उदारपण. आयज जेन्ना आमी ही आमची पयलीं कोणसां बापाक ओरपूंक आयल्या तेन्ना आमचो सगलो वावर ह्या कोणसां वरवीं नेवी सायबिणीक फुडें घालून बापाक भेटोवया. उंडो आनी सोरो. जायते गोंव मोडून आनी दाखो पिळून हो उंडो आनी सोरो तयार जाला. थोड्याच वेळान हो उंडो आनी सोरो जेजूची कूड आनी रगत जातलो. जेजून आमचे पासत आपलो जीव प्राण दिलो. आपणाकूच मोडून आमकां सोडवणेची वाट दाखयली. हो उंडो आनी सोरो यादनिकाच्या हातान घालतना आमचे सूख दूख बापाक ओरपुया. मारयेन सदांच आपल्या साद्या आनी कालत्या जिवितांतल्यान देवीक तत्वांक साक्षी दिली. आमी आमच्या उतरांनी, कोरण्यांनी आनी चिंतनांनी जेजूक साक्षी दिवंक ह्या उंड्या सोऱ्या बरोबर आमचें जिवीत बापाक भेटयतना गीत गावया. C13 पेज 33. म्हज्या भावां भयणीनो, ह्या आमचें बलिदान सरपदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. सर्वेस्परा आमच्या बापा, आमच्या मागण्यांक कोनवाळायेन कान दी आनी तुज्या भक्तांचे विनोंतीन ह्या बलिदानांत फावो ते परी तुजी सेवा करूंक आनी ताचो फोड आमचे जिणेंत दाखोवंक आमकां कृपा दी म्हूण मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी.
सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं, आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणांच्या देवा, सोर काडी आनी सोरताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. निती अंकवार मारयेक नेवीस सायबिणीक आमी मान दितना एका ताड्यान आमी तुका वाखाणटाव, तुका वन दिताव, तुजी किर्ती परगडटाव. आपल्या अंकवारपणाची वडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो स्वामी. ताचे वरवीं देवदूत आनी सर्गींचो सगळो दरबार तुजी थोर महिमा वाखाणटात. तांचे सांगाती आमचेय ताडे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच न्हू पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागताव. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत. आपलेच खोशेन कश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, वो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी आतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रोगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार्थाचो गोडपोर गोटुया. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कूड आनी रोगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्ये प्रितमेचेर विस्तारलेचे पवित्र सोबीचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यन बाबा, फिलीप नेरे आमच्या गवळी बाबा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणांचो बरवंसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणांची काकलूत कर. तांकां जिश्टा गतीन मेल्ल्यान समजतांक
तुजे परजोलीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची भोव करून आयज वाडदीस पाळटल्यांची मारिया आलेमांव, पीटर वाज, नियोमा, नेविसा, शॅनल, सेल्विना, नेविल, नवीना, क्रिस्टल, मायकल आनी जॉनिता आनी नेविता, तशेंच आर्गां दितेल्या जॉनिता गोन्साल्वीस आनी बरी भलायकी मागतल्या मार्सेलिया आनी फामील, आमच्या आख्ख्या गांवच्या भावार्थ्यांची आनी दर एका कुटुंबाची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, तिच्या पोती भाग्य मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सोडवंडारान जेजून आमकां सर्गीच्या बापाक आमचो बापूय म्हूण उलो मारूंक शिकयला. बाबा भयणीनो, हे जेजून शिकयलोले मागणे हे तिनूय देवीक शेगूण आटापतात. भावार्थ, बरवंसो आनी मोग. मोग देवाचोवें आनी मनशाचोवें. तर हे मनान धरून आमी हे जेजून शिकयलोले मागणे आयच्या दिसा देवा मुखार उबारतना आमकां ह्या तिनूय शेगुणाचे मनीस कर म्हूण मागुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस. आनी आमकां ताळडेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवंशान वतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजेच कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया.
ही देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटा ती शिडयेच्या जेवणांगा पयल्यान ती आमी सुभागी सोम्या तुजे म्हजे भितरेचे म्हाका फावना तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळ्ळी क्रिस्ताची कूड म्हाका सासणेच्या जिविताक सांबाळून मोगाल काकुत्सार आनी पवित्र जेजू क्रिस्ताक आमच्या काळजान शेवताना गीत गावया D40 पेज 69. आत्मीक कुव्या खातीर मागणे मोगाला जेजू तुंबो पवित्र संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता सगळ्या वस्तूंक हांव तुजो मोग करता आनी हांव तुका म्हज्या वतम्यान घेवंक आशेता हे घडये तुका हांव संस्कारान घेवंक शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांत ये तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण समजून हांव तुका विंगयता
आनी आख्खोच तुका एकवटता. तुजे कडसून केदींच वेगळो जावंक म्हाका दिव नाका. आमेन. प्रार्थुया. कोनवाड्या बापा, भाग्यो दांकवार मारयेक आमी आज मान दितना तुवें आमकां सर्गीच्या जेवणान दादोशी केल्याय देखून आमी स्वतूच बरीच जाल्या आनी विस्वासान तुका आतां उलो मारता. तेच आंकवार माये मारयेची देख घेवन तिचे विणवणीन आमकां फावो जाल्ल्या सोडवणदाराची भोक्तीपणी चाकरी करून आमकां कुरपा दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. गेल्या वर्साक जावन आमी आमचो आवाज चर्च बुलेटीन स्पेशल केला गेल्ल्या वर्साक आनी ह्यावूय वर्साक. आनीक दर परबेक ही आमची आगोस्ताची परब आमी कोणसाची परब म्हणटा हे परबेक दर वर्साक हो स्पेशल आवाज आमी भायर काडटले. तर हांव मागतां आज जो मुखेल आमचो पावंडो आसा फादर वालेरियन वाज ताणें मुखार येवन ताची उक्तावणी करूं. निमाणो आशिर्वाद दिवच्या आदी हांव पयले सुवातेर शाबासकी दिता तुमच्या पादविगाराक पादकुराक आनी तांच्या आख्या बरोबर वावुरतल्या पॅरिश कावन्सिल यूथ दुसरे जे फाब्रिकाचे मेंबर आसात कमिटी आसा दुसरे ग्रूप जे आसात तांकां सगळ्यांक शाबासकी दिता. तुमी भारी वावुरतात. ही आमची रायची फिरगोज वयर आनी वयर काडपाक भावार्थान वाडपाक बोरमाशान चोडपाक आनी मोगान वाडपाक. आनी म्हाका दिसता ह्यात हें मॅगझीन राय फिरगोजेचो आवाज जातलो तुमकां एक भायल्यान आदार. हेंच तुमचें क्रिस्ती जिवीत क्रिस्ती मुल्यांनी म्हणटा आमी तत्वांनी वाडोवपाक आयचो विशय तुमकां हेंय बी आदार दितलो. म्हणटच हें करपाक तुमकां सगळ्यांक शाबासकी दिता. हांव जायते जाण वावुरल्यात आसतले पादविगार आनी पादकुराच्या सांगाता. सगळ्यांक तुमकां परबीं आनी शाबासकी ह्या बऱ्या वावरा खातीर आनी हें काम फुडें वचत रावचें. दुसरे सुवातेर हांव देव बरें करूं म्हणटा पादविगाराक पादकुराक आनी अदीक करून फाब्रिकाच्या वांगड्यांक. तुमी चिंतात देखून दुसऱ्यांचें. बाबा भयणीनो पादविगारान सांगलां ह्या नोवेनाच्याच समयार जाय तो आदार गोरजेवंतांक तांणी आमच्या सेंटर फॉर द हँडिकॅप उपांगूड आसात ते आमच्या भावा भयणीक आदार दिवपाक चिंतलां. पाद्रींक जावं सेमिनारीचे वाटेन जाणट्याचे पाद्रींक आदार दिवचो चिंतला. आनी खेरीत भाशेन तुमी सालिगांव सेमिनारीचो उगडास केला ताका लागून हांव चड आभारी. आज आमी परब करता आमच्या गांवांत आनी
कोणस कातुरला आमी न्हय कोणस दिश्टी पडटा तुमकां उक्तेपणी दिश्टी पडटा आज बेटवणेकूय हाडलें तें आमकां सोबे माजार दिश्टी पडटा व्हडलें जालां तें कोणस ताका कोणश्यो येयल्या पूण ती कोणशी आनी तें कोणस जावचें नासलें जरी तर एका वेळार थंयसर बीं घालूंक नासलें जाल्यार न्हय सारकें की ना ती तर बीं घालूंक ना जाल्यार ती कोणशी येवची नाहली कोणस कांयच जावचें नासलें तें बीं गरजेचें तें जाल्या उपरांत मागीर सगलें दुसरें येता तेच भाशेन बाबा भयणीनो आमकां बातयेन घातले म्हणटकच पाद्री जाले म्हणटकच आमी दिश्टी पडटा सोबे माजार वेता थंयसर आमकां पाद्री दिश्टी पडटात रायतूरची सेमिनार सोंपेपणी दिश्टी पडटा पूण ताचें बी सालिगांव सेमिनारीन जाता सालिगांव सेमिनारीन ल्हान भुरगे ते बायलांक दिश्टी पडनात पूण तांची आकारणी जाल्या शिवाय मागीर ते रायतुरा पावचे ना आनी मागीर पाद्री जावचे ना आनी ह्या पासत तुमी उदारपणान हे सालिगांवचे सेमिनारीचो उगडास केलो ताका लागून हांव तुमकां शाबासकी दितां आनी आर्गां दितां सो फादर खोसे हांव ताका वळखतां ते प्रमाणे वेता थंयसर तो वोकेशन प्रमोशन ताचो एक उमेदीचो वावर आनी तो वेता थंयसर मागीर सेमिनारिस्टूय जायते वेतात आनी सदांच सेमिनारीक आपलो आदार तेंको दिवपाक सगळ्यांक आपणा सांचे सांगाता घेता तो आनी हे भाशेन तो सगळ्यांक उमेद दिता ह्या वावरा पासत वावरूंक आनी तेंको दिवपाक आतां खोसे हांव तुका देव बरें करूं तूं तुज्या आख्या गांवांक उमेद दिवन हे भाशेन हो आमचे सालिगांवचे सेमिनारीचो वावरूय बी आपल्या खांदार घेताय म्हाका अशें आख्खो गांव आदार दिता म्हूण कळलें म्हणटकच म्हजो भार लोव जाता आनी त्या पासत हांव आज खुशाल रेतोर जाल्या उपरांत आज पयले फावटी हांव गांवान आयलां कोविडाक लागून खंय वचोंक जावंक ना पूण जेन्ना फादर खोसेसावान म्हाका आमंत्रण दिलें तूं यो फेस्ताक हांवें म्हटलें बरें येता हांव आनी हो ताळो जो आयच्या दिसा हांव रायकारांच्या मुखार दवरतां तो जायत्या जाणांक पावतलो म्हूण जाणा हांव कित्याक GCTV तें आख्ख्या संवसाराक पावयता म्हणटकच आमी जे भाशेन बी गरजेचें हांव म्हणटालो कोणास जावपाक ते भाशेन सेमिनार सालिगांवची गरजेची आमकां बरे पाद्री मेळपाक हे मनान दवरून सगळे आमी हे सालिगांवचे सेमिनारीक आमचो तेंको दिवया आमचो सहकार दिवया आमचो पयशांचो आदार दिवया पूण अदीक करून बाबा भयणीनो हांव तुमचे लागीं मागतां आमच्या भुरग्यां पासत आमच्या पाद्री पासत तुमच्या घोराब्यांत तुमी मागणें करात बरे पाद्री बरे सेमिनारिस्ट जातले फकत देवाच्या आदारान आनी ह्या पासत तुमच्या मागण्यांचो आमकां अदीक तेंको जाय गरज जाय म्हणटच तुमी धाकटुलें देणें जाता ते भाशेन दितल्यात म्हणून म्हाका खात्रीच आसा पूण मागण्यांची भेट आनी मागण्यांचो तेंको हांव तुमचे लागीं सगळ्यां लागीं मागतां पयले सुवातेर आमी वडिलांनी आकारणी कोत्तेल्यांनी आमच्या जिविताची देख दिवन आमचे बरे शिकोवणेन आमच्या भुरग्यांक बरे भाशेन वाडोवपाक आनी आमच्या भुरग्यांनी उमेदीन देवा भावार्थान बोरवंशान आनी मोगान आनी आमची सेमिनार बाबा भयणीनो सायबीण मायकूच भेटयल्ली आसा सेमिनरी ऑफ आवर लेडी म्हणटच हे सायबीण मायची देख घेवन आमचे सेमिनारिस्ट बरे पाद्री जावंक आमी सगळ्यांनी वावरूंक तुमी मागचें सगळ्यांक तुमकां ही नेवीस सायबीण मायची बरी परब खुशाल बरीत परब आनी भाग्योत परब आमी न्हयच ह्यो भायल्यो कार्यावळी करुया पूण ह्या तिनूय शेगुणांनी देवीक शेगुणांनी आमी वाडूंक आमकां कृपा मागुया आनी देवाच्या आशिर्वादान भरुया उबी रावया
सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचून यात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. कुशालकायेन बरोवन घरा वेताना नेवी सायबीण आमचे मायेची देख जेजूक दर घोडेक दर दिसा आमच्या जिवितांतल्यान साक्षी दिवंक गायन गावया नेवी सायबीणी. Tuja